हांव हेमंत कांबळी 84/5 हेजो को ओनर. म्हाका हेतून बिशॉप बिरियाटो हेणे सादारण आमची पहिली टेनन्सी केस चलताली हांगासर आनी त्या टेनन्सी केसीचेर म्हाका तेणी सेटल केलो की म्हाजे कडेन आनीक ऑप्शन नासलें, कारण तेणी खूब म्हाजेर केसी घातल्यो आनी खुबशे म्हाका त्रास जाले. सो हांवें मागीर लास्ट वाजून हांवें ते सेटल केलें आनी म्हाका तेणी बिशॉप बिरियाटो बिशॉप हेणे एक उतार दिलें की आपूण हांगासर ओल्ड एज होम हाडटा, म्हणजे तुमकां इफेक्ट जायना अशें. कित्याक आमची ही जी हे आसले ते आमी सगळे हांगासर सायले, परत हांगर माड अशें खूब उत्पन्न म्हाज्या बाबान म्हाज्या आज्यान बी हांगासर केल्ले. सो हे सगळें हें करून हांगासर ह्या लोकांन आयज हांगासर आमकां सांगलें एक आनी केलें भलतेंच. हांगर जो म्हाका सादारण 2400 स्क्वेअर मिटर म्हाका तेंच्यांनी टेनन्सी एक्टा प्रमाणे हांवें जेन्ना घातले तेन्ना सेटल केलें आनी ही तुका एरिया दिता, बाकीचे आमी एरियेक हांगासर एक म्हणजे ओल्ड एज होम हाडटले अशें म्हणून सांगलें. पूण आयज जी परिस्थिती पयली जाल्यार हांगासर 85 फ्लॅटांचो प्रोजेक्ट येता आनी सय भोंवतणी हांगासर कितल्योश्योच बांयो आसा. सेकंड थिंग, रोड हांगासर जो आसा तो सारको नॅरो आसा आनी रोड हांगासर त्या प्रोजेक्टाक येवपाक हांगासर रोड ना, रोड सारके धाकटे आसा, 3 मिटराचे रोड आसा. अशा पद्दतीचो हो जर प्रोजेक्ट हांगासर जाता आनी आयज जर पयशे जाल्यार सादारण ऑलमोस्ट 500 वयर सुमार आमी ही झाडां आसात, वखची झाडां आहात, सायले आसात, बाकीचे खूब उत्पन्न आमी हांगासर केल्लें. पण आयज परिस्थिती अशी जाल्ली आहा, आयज अशी बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा की तुमी ही फक्त आमी फायट करचीच पडटा. फक्त येयल्ल्या दिसा ह्या गोष्टीक आमी कंप्लेनी कर, मागीर तेजेर कंप्लेनीचेर काय एक्शन जायना. कारण हेज्या पयलीं आमी फॉरेस्टर कंप्लेंट सादारण 2-3 म्हयन्या पयलीं दिल्ली. फॉरेस्टर सागर मोरजकर म्हणून हांगासर येयलो आनी तेणी सांगलें की आमकां 2 म्हयन्या पयलीं हांगासर काय परमिशन दिवंक ना आनी आमी परमिशन दिवचें ना म्हणून. परत फॉरेस्ट एक्टा प्रमाणे को ओनर आसा जाल्यार त्या को ओनराचे सिग्नेचर घेवची पडटा. आनी हांगासर हांव को ओनर ऑलरेडी, कित्याक म्हाजे कडेन गिफ्ट डेट केल्ली आसा आनी म्हाका पार्टिशनूय करूंक ना. म्हाका गिफ्ट डेट केलें, म्हाजो बाबा एक्सपायर जाल्या कारणान म्हाका तें म्युटेशन करूंक मेळना. तो म्युटेशनाचो एक सब्जेक्ट घेवन तेंच्यांनी म्हाका कांयच न कळयता हेंच्यांनी ती झाडां कट करपाक आतां परमिशन दिल्लें आसा. आमी फॉरेस्टाक DCF, ACF सगळ्यांक आमी कंप्लेंट केल्ली आहा, बायोडायवर्सिटी तर्फे कंप्लेंट जाल्ली आहा आनी हांवें को ओनर म्हणूनय कंप्लेंट दिल्ली आसा. पण ह्या सगळ्या कायद्यांक ते सगळे डावलून हांगासर परमिशनाक खंयसून येतात आनी कितें पद्दतीन येतात ती काय कळना. आतां हो जर प्रोजेक्ट येयलो 85 फ्लॅटांचो जर प्रोजेक्ट हांगासर हाडपाचो तेंचें इंटेन्शन, कारण ऑलरेडी तेंच्यांनी पंचायती कडेन परमिशन मागलेलें आनी त्या पंचायतीन परमिशन होल्ड उरलें, कित्याक फक्त लोकांनी ऑब्जेक्शन घातलेलें म्हणून. आतां हांकां पडलेलें ना हे तो प्रोजेक्ट हाडटले, हांगा लोकांचे उदकाचो प्रॉब्लेम आहा, परत लायटीचो प्रॉब्लेम आहा, हे सगळ्यो गोष्टीचो प्रॉब्लेम आसून आमी येयल्ले ग्रामसभेक आमकां ahले मेगा प्रोजेक्ट आमच्या ल्हानशा गांवांत नाका म्हणून आमी बोवाळ घालतात, तरी पूण कोणाकूच हांगासर पडलेलें ना. आनी आयज वायट दिसता की हे प्रोजेक्ट कशा पद्दतीन आनी फाल्यां आमी एनवायरमेंट कशें सांबाळटले, हे जे निसर्ग आसा तो कसो सांबाळटले. आयज हे बिल्डर लॉबींची किंवा दिल्लीवाल्यांची हे हांगासर मनमानी जाल्यार हेंची मक्तेदारी, हे पयशाच्या आदाराचेर सगळे परमिशनां आपूण थंयसून घेवन येतात आनी पयशाच्या आदाराचेर सगळी परमिशनां हांकां एक साद्या मनशाक आहा जाल्यार ताका कितल्योश्योच फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा. आनी बिल्डर लोकांक हांकां कशी परमिशनां मेळटा हे आयज सांगूंक शकना. आनी आयज लोक सारके अक्षरशः गोंया वांटोवपाक तळमळटा, पण गोंया वांटोवपाक मेळना, कारण कोर्ट कचेऱ्यो हेतूनच आमचे उरले. आनी ही कोर्ट म्हणटा ती गोगलगाय जाल्ली आसा. ही इतली स्लो चल्ल्या, तेजे ते ज्युरिडिशन आनी तेजे जे कायदे आसा तेतून तुजे तारीख पे तारीख ह्योच फक्त घडत चल्लेले आसा. आनी ह्या कारणान आयज लोकांक त्रास जाल्ले आनी गोंय कशें वाटयतले हो व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता बाकीच्या ऑथॉरिटींक, जे बायोडायवर्सिटी म्हण नाल्यार बाकीचे आसा, हे एनवायरमेंट तुमी आतां राखपाचो तुमी तरी आमकां मदत करची. कारण फॉरेस्टान कशा पद्दतीन आता DCF आणि ACF दिवन कंप्लेंट दिवन सुद्धा त्यांनी परमिशन दिले. म्हणटकच आयज अजापाची गजाल, आयज तो बेधडक 40 झाडांक परमिशन दिता आणि आयज बारीक बारीक झाडां आहा तेजेर तो कटिंग करच्या वाचून तो दुसऱ्या झाडांचेर आपली ती झाडां उडयता. म्हणजे ती फाल्यां तो मोडून उडोवपाक हो तेजो प्रयत्न चालू आहा आणि हो सगळे प्लेन करून हांगासर प्रोजेक्ट हाडटलो हे सिद्ध जाल्ले आहा. तेन्ना आमी खंयच्या पद्दतीन वयचें हें आमकांय समजना. देव बरें.